साहेब आयज सांतानाचे फेस्त आनी तुमी मिसाक आयिल्ले आहा आनी मीस भेटयल्याय तुमी तुमकां कितें सांगता दिसता? आयज सांताना सायबिणीचें फेस्त जावन आसा आनी हें तवशेंचें फेस्त म्हणटात. हांव सगळ्या सांतानकारांक मौला सांतान, कुर्का सांतान आनी आख्ख्या गोंयकारांक सांतान सायबिणीची परब तांकां खुशाल बरी धांवडेता आनी सायबिणी सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. हे चर्चीचो पॅरीश प्रिस्ट फादर डॉमिनीक पेरेरा तो आसा आतांचो हांव ह्या मिसाक आसलो आनीक ह्या फेस्ताच्या मिसाक नोवेनाक आनी फेस्ताच्या मिसाक सगळ्या तरेचो लोक सगळ्या धर्माचो लोक हिंगा ह्या सांताना सायबिणीच्या पांया लागीं येता आनी डिफरंट फेथ्स डिफरंट बिलिफ्स आपली मागणी घेवन सांताना सायबिणी फुडें येता. हांव सदांच सांताना सायबिणीच्या फुड्यान येयलेलो आसा. कितलींशीं वर्सां सुमार म्हाका दिसता 25 वर्सां जालीं हांव हे सांताना चर्ची कडेन येता. म्हजी मागणी हांव सांताना सायबिणी कडेन घालता आनी भावार्थान हांवें मागलेलें म्हाका सदांच ही सायबिणीन म्हाका दिलेलें आसा. आनी जायतो लोक ह्या तरेतरेचो दुसऱ्या धर्माचो दुसऱ्या जातीचो दुसरे जातीचो डिफरंट आमचे रिलीजन आसा हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आनी दुसरे हिंगा सांताना सायबिणी कडेन येता आनी आपली मागणी बरे भाशेन भावार्थान मागता आनी म्हाका खात्री आसा सांताना सायबीण सगल्यांक मागलेली उपकारान देणी आपली फाव करता. जायतीं भुरगीं जीं काजार जालेलीं आपल्या भुरगें ना म्हूण घोव बायलां येता सायबिणी कडेन आनी सायबिणीन सदांच तांची मागणी आयकोन मजत तांकां दिलेली आसा आनी भुरग्यांची देणी तांकां फाव केलेली आसा. हांव जाणा जायत्या भुरग्यांक कोण चेडो मेवना म्हणटा कोण चेडू मेवना म्हणटा काजार जावपाक व्हंकल आनी न्हवरे येतात पूण तांची ही मागणी आयकोन सदांच मागणी सायबिणीन तेंची पुरी केलेली आसात. आनी हांव मागता सायबिणी कडेन सांताना सायबिणी कडेन जी तुज्या पांया लागीं सगळीं येतात तांकां तुज्या भावार्थान दवर आनी तांकां आशिर्वादान हें तांकां बसचें म्हूण मागता. जो आमचो फादर पॅरीश प्रिस्ट आसा फादर डॉमिनीक पेरेरा तोवूय सगळ्या गांवच्या लोकांक बरे भाशेन राखता सांबाळता आनी ही ताजी चर्च सांताना सायबिणीची चर्च आसा हिवूय ती बरे भाशेन तो आपली सगळ्या सांतानकारांक घेवन कितें तरी चर्चीचें प्रॉब्लेम आसा तें बरे भाशेन तो सॉल्व करपाक सोदता. तवशाचें फेस्त जावन आहा आनी खूब जण तवशे भेटयता. तवशाचें इम्पॉर्टन्स कितें जेन्ना भेटयता? तवशें दिलें म्हणटच सायबिणीक कितेंय तरी लोक आपले तवशें भेटयता आनी तवशें भेटयलें म्हणटच सायबीण माय आपली कितेंय तरी लोकांक दिलां जावं काजारी जोडयान दिलां व्हंकल न्हवऱ्यान दिलां. ती सायबीण तेंची मागणी कितें आयकतात मनांतल्यान आयकता आनी कितें मागलेली तांकां देणी फावो करता. कित्याक म्हाकाय जायतें देण्यांनी म्हाका भरलेलो आसा सायबिणी कडेन मागलेलें आसात आनी म्हाका सदांच देण्यांनी भरलेलो आसा. जे फादरा आतांचो फादर म्हणटालो ते चर्चीचें जायते 5 कोटीचें काम आसा हे आतांचो एनावन्समेंट केलेलो आसा. जावं डॉनेशन कुपन तांणी हें केलें लॉटरी हें केलेली आसात. आनीक हांव जेन्ना आमदार आसलो तेन्ना 2005-2006 तेन्ना 2012 तेन्ना गव्हर्मेंटान म्हाका कडेन फादर लुडीन पेरेरा येयल्लो. फादर लुडीन पेरेरा हेजी गांठ मोडली तेन्ना वादळ मोड जेन्ना जालें तेन्ना गांठ मोडली बेल व्हडली आसली ती मोडली आनी खुबशी डॅमेज हे चर्चीक जाल्लें आसलें. सगळे लोक ते कमिटी मेंबर्स आनी सांतांचे लोक म्हाका कडेन येयले फादर लुडीना बरोबर आनीक हांवूय हे सर्वे करून येयलो तेन्ना हांवें गव्हर्मेंटा कडेन मागलें जे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट जी आसली आनी गव्हर्मेंटान हे चर्चीक 5 कोटी तेन्ना दिलेले आसले. 5 कोटीचें सँक्शन केल्लें आनी 5 कोटीचे हे सुमार हे चर्चीक गव्हर्मेंटान दिल्लें तेन्ना चर्चीचें काम जाल्लें आसलें. आतां फादरान म्हणलां ते भाशेन हांव जे तेणी एप्लिकेशनां केल्ली म्हणटा सबमीट केल्ली म्हणटा आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक फादरा कडेन आतांच उलयतालो तुमकां गव्हर्मेंटाचे कांय मेवना कांय म्हणून फंड्स कितें मेवना कांय म्हणून कित्याक की चर्च जावन आसली आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान आसली तेंच्या अंडर आसली. आतां म्हणटात ते फायलीन वो ते आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान ही चर्चची ना म्हणटात. आतां हांव फादराक म्हणटलो गव्हर्मेंटा कडेन या
जे म्हाका कडेन जरी तर येयले फादर आनी तेजी कमिटी मेंबर येयले जाल्यार हांव गव्हर्मेंटा कडेन चीफ मिनिस्टराक वचोन कितें तरी हे फायनान्शियल एसिस्टंट गोवा स्टेट फायनान्शियल एसिस्टंस कितें दिवपाक मेवता जाल्यार हांव ट्राय करूंक शकता फादर तेजी कमिटी येयली जाल्यार कित्याक हे व्हडलो एमावंट एका 5 कोटीचो एमावंट आसा कित्याक 5 कोटीचो एमावंट आसा ते भाशेन फादर म्हणटा लोकां कडेन डोनेशन मागलेलें आसा एनाउन्समेंट केलेलें आसा इतलो खूबसो पयसो जाता जाल्यार हांव फादराक घेवन चीफ मिनिस्टरा कडेन कन्सर्न डिपार्टमेंट आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा कन्सर्न आमचो मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हांव ते कडेन वचपाक शकता जे फादर येयलो जाल्यार एटलिस्ट गोवा स्टेट कितें आमकां हेका दिवपाक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान जरी तर ती नासली लास्ट टायम एक 15 वर्सां पयलीं एक चर्चीकूच गव्हर्मेंटानूय हेल्प केल्लो 5 क्रोर्स दिल्ले कित्याक हांवेंच ती फायल सँक्शन करून हाडलेली हांवूच आमदार आसलो तेन्ना आनी फादर लुड्डीन पेरेरा आसलो तेन्ना आमी गेल्ले तेन्ना तरी दिल्ले आतां कित्याक दिवपाक शकना काय आमची मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करूंक शकता कित्याक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान ही चर्च आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंडर येताली. सर ही जी चर्च आहा न्हू वर्ल्ड हेरिटेज मोन्युमेंटान येता सो आतां ती आहा आउटलिस्ट केला कशी कितें आहा स्टेटस? आतां हांव तेंच पळयता पयलीं ही चर्च ओल्ड हेरिटेज जे मोन्युमेंट्स आसात ती सर्वे डिपार्टमेंटान जे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान आसली ही चर्च लास्ट टायम आतां फादर म्हणटा ही चर्च ते म्हणटा डिपार्टमेंटान गेलो जाल्यार ही चर्च ती दाखयना आतां कित्याक दाखयना कितें म्हाका तेजेर आमच्यांनी फायंड आउट करूंक जाता चीफ मिनिस्टरा कडेन डिस्कस करूंक जाता की कित्याक ना काय म्हणून आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटान जे चीफ मिनिस्टर हे आमचे मिनिस्टर आसा ते कडेन आमच्यांनी डिस्कस करून कितेंय तरी हांव एक चर्चीक गव्हर्मेंटाचे फायनान्शियल एसिस्टंट मागोवंक शकता कित्याक तरी तर म्हणजे ही कमिटी चर्चीची कमिटी हो फादर म्हाजे कडेन येयले जाल्यार एटलिस्ट हांव चीफ मिनिस्टर कडेन व्हडोन फायनान्शियल एसिस्टंट गोवा स्टेट गव्हर्मेंटाचे कितें मेवता जाल्यार हांव जरूर एका ट्राय करतलो. फॅब्रिकाचे कोण तुमच्या फुडल्यान जाल्यार तुमी सीएमा कडेन वचोन उलोवन सगळें सॉर्ट आउट करपाक ट्राय करता तुमच्या हातूंतल्यान? शुअर हांव जर येवपाक जाय येयले जाल्यार हांव वतलो चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी कन्सर्न मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय तर कित्याक चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा केन्नाच तो ना म्हणपाक ना कितेंय तरी हे चर्चीक सांताना चर्चीक व्हडली चर्च आसा कितलीशी एशियाची चर्च वन ऑफ द ओल्डस्ट चर्च एशियाची चर्च सांताना चर्च जावन आसा कित्याक सगळो लोक तरेतरेचो डिफरंट लोक डिफरंट रिलिजनाचो लोक हिंगा येता आनी म्हाका खात्री आसा चीफ मिनिस्टर एका डॉक्टर प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट आमचो हेल्प करतलो. गव्हर्मेंटा कडच्यान तुमी अप्रोच जावन सॉर्ट आउट करपाक ट्राय करता सद्याक फंड रेज करपाक स्टार्ट केला पब्लिकान सुद्दां सो तुमी तुमच्या आयडीच्यान कितें कॉन्ट्रिब्यूट करपाक पयता? हांव म्हाका कडच्यान कितें जाता ते भाशेन हे चर्चीक हेल्प करतलो आमी चर्चीक सदांच हेल्प केले आसात मॅक्झिमम कितें जाता ते म्हाका कडच्यान हेल्प करतलो आनी हांवूय ट्राय करतलो दीस इज द वन वे दीस इज अदर वे आमी गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें मेवता ते हांव जरूर हे चर्चीक हेल्प करून दितलो. म्हणूनच हे फातरी थंय साकेस्ती भायर आसा ते फातरी थंयसर आसा फुडल्या भाशेन सांतानाचे विणवणेंतल्यान आपणाचेर आशिर्वाद घातलो ताणी थंय वेचे मागीर वेचे मीस सोडून वेचले कोण मिसांत माटो घेवंक आयले ताणी मीस जाल्या मिसांत माटो घेवन गेली तांच्या भायर आसा ताणी मीस जावन